हॅलो गायज, बहुत जाण आसा माझो मिनी ब्लॉग 53 लायफ इन कुवेट. आणि सकाळी ड्युटीर भायर सरतकीत म्हाका कितें दिसती पडले पया हे गार्डनर बरे शेप दिताले. सायडीन रस्त्या सायडीन झाडां आसलेली न्हू, तांकां बरे शेप दिताले. ते म्हटले तुमकांय दाखोवया म्हणून. काय बरें दिसता न्हू. आणि मागीर गेलो च्या पिवपाक. हांव सकाळ सकाळी च्या जाय आसलेली, रुमार पिवूं ना म्हणून म्हटलें भायर पिवया म्हणून. मागीर च्या हाडली आनी गाडयेन बसलो. गाडयेन बसून पिली च्या. आनी म्हाका ड्युटी वचपाक आसलेलें आमच्या मिलिटरी कॅम्पान. म्हणून गेलो हांव मिलिटरी कॅम्पान. हें पळय आमचें मेन डोर, पूण थंय आमकां शुटींग करपाक मेळना म्हणून तो हांव कट केलो. आनी मागीर डायरेक्ट भितर सरतकीत तुमकां परतून कॅमेरा ऑन केलो. हें पळय आमचे भितर ग्रिनरी पळय काय बरी आसा ती. बरें दिसता भितर पावतकीत दिसता गोंयांत पावलासो. मागीर थंयसरल्यान म्हाका वचपाक जालें सुपर मार्केट सामान घेवपाक. हें पळय हे 2 ट्रॉली घेतली सामान. 200 केडीचें सामान घेतलें. पळय फूल गाडी भरून सामान दवरलें. आनी थंयसरल्यान भायर सरलो. भायर सरोन म्हाका वचपाक आसलो मोबायल सारको करपाक. तेज्या खातीर म्हाज्या फ्रेंडाच्या शॉपार गेलो. आयज तें शॉपूय तुमकां दाखयता खंय तें, कित्याक तेजे कडेन तुमकां बरे बरे ऑफरी मेळटले. फक्त म्हाजें नांव सांगा वचोन, तो तुमकां बरे बरे ऑफरी दितलो, डिस्कावंट दितलो. आनी एज युजल हे ट्राफीक जॅम हांगा आसताच. हे सूख कुरेन म्हणून हांगा हे रावंड अबावट आसा तेजे ट्राफीक जॅम म्हणून आसताच हांगा. आनी हे पळय हे शॉप जावन आसा लुलू अल कुरेन म्हणून आसा. तेजे ऑपोजिटूच हे पळय तशें भितर वचपाचें. थंयसरल्यान वाट आसा. थंयसर तुमकां सर्विसींग, मोबायल सर्विसींग आसा. मागीर तुमकां सेकेंड हँड मोबायल, लॅपटॉप, वॉचीस, टॅब सगळें मेळटलें तेजे कडेन. प्लस तुमकां अशें मोबायलाक कवर जाय जाल्यार कवर. मागीर तुमकां गाडयेन स्टँड लावपाक जाय मोबायल दवरपाचें, ती तेजे कडेन बरे बरे ऑफरीचेर आसा. हांवें गाडयेन लायला तो हांगसरल्यानूच घेतलेलो आनी बरो येता म्हाका तो. आनी खरेंच फायदेशीर आसा तो, कित्याक टेंशन ना पुलिसांचें. आनी हे पळय हे मोबायल सगळे हांगसर सेकेंड हँड तुमकां मोबायल मेळटले. सगळे न्यू मोबायलूय मेळटा हांगा. तुमकां जाय जाल्यार हो पळय हो फ्रेंड हेजे कडेन वचा आनी सांगा, डिस्कावंट बरो मेळटलो तुमकां. आनी मागीर लुलून गेलो. म्हाका जाय आसलेली सयूय घेतली. आनी थंयसरल्यान भायर सरता बील कावंटराचेर पावता जाल्यार हे पळय हें कितें तरी मावथ फ्रेश तें येदेशें 3 दिनार म्हळ्यार 800 रुपया. पळय येदीशी बाटली. मागीर घरा कडेन येयलो, न्हावलो बीत आनी दिवो लावपाक घेतलो. देवाक बी पांयां पडले, सगळ्यांचे मागले आनी देवाक म्हटलें सगळ्यांचें बरें जावं दी, देवा तूं पाव. आनी सगळ्यांक मागता तुमी अशेंच म्हाका सपोर्ट करा. आनी हो व्हिडियो जाता तितलो शेअर करा. थँक्स फॉर वॉचिंग गायज.